बाबा जाणांक तुमकां कळीत ना भाव म्हणून जायत्या ह्या जागांची जिणी कशें आसले ते तुमच्या पिरगजनांत आसतना आतां ते आश्रयांत आसात एक मूस वचना दैत्य पिरगजांनी तांणी सेवा दिल्या वय जायत्यांक ताणें अर्यका रितीन कुमक केल्या वय आतां ते आश्रयांत आसतना अंतुळणार आसतना तांकां पळोवंक की खंयसर तांणी सेवा दिल्या कोणीय लोक वचना कितें व्हरून वचना दिवंक वचना देवान फावो केल्यार म्हज्या उतार प्रेयर फावो केल्यार ताचे पयलें उखलून व्हेल्यार भोव बरें म्हाका कोणी तरी म्हाका पळयत म्हणलो म्हाका एक बाबार्थ बरोस वातीन विश्वास कित्याक बापायक दाखयलेलो मायपास केदींच विसरून वेसोना ना देव विसरना केदींच विसरून वचना बगार तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडतलो दुसऱ्या फावटी हांगा कुमसा जावची गरज ना आवय बापाय समोग कर पेल्या समोग कर हेरांक गरज पाव सो तुजी पातकां कितें जातली तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडतलो तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करता तुज्या बऱ्या करण्या खातीर देखून सांगला न्ही मातेवस वंजेला वचर 5:16 तुज्यो बऱ्यो करण्यो गरजेचें भाव भयणीनो तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं तुमची फॅशनां पळोवन न्ही तुमची ग्रेस काय पळोवन न्ही तुमची व्हडले व्हडले रावळ्यारां पळोवन न्ही तुमची व्हडले व्हडले ऑफिसां पळोवन न्ही कितें पळोवन ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन कितें करतलो आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं हें गरजेचें ताका मानवाल्या मात शांती नांदा शांती ना आनी माने 15-16 बिवळ जो आपल्या बापायक सांडटा पळय आयका जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको बापाय हांगा देवान विसरून तुका दिला संवसारा खातीर तुका हाडला त्या बापाय मुखांतर देखून बापायक तूं विसराता जाल्यार देव निंदा करता तसलो आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता कोण आपल्या आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस्पराचो शिराप पडटा वळ्यांनी देखून सो आतां म्हणयो बूक आवस्वर 19:20 आनी 6 ऐका म्हणयो प्रोवर्ब चॅप्टर 19:26 हांगा कितें सांगलां जो आपल्या बापायचेर हात उबारता कोण आपल्या बापायचेर हात उबारता वा आपल्या आवयक भायर धांवडयता या कोण आपल्या आवयक घरांतून भायर घालता तो हलकट तो मनीस हलकट देवा मुखार आनी लस मांडो आनी तो मनीस लज मांडो म्हणटा देवाचे वता पयलींच्या रितीन मंदीर एका रितीन आयिल्लो एकलो भाव तरणाटो ताजे हात कामतात म्हजे कडेन आयला कुमसाराक आयला हात कामतात हांवें सांगलें कितें जालें खंयची पिडा तुका कितें सांगलें जाणा कितें न्ही शिकोवणींत आवय बापायच्या विशयान शिकोवन दिल्या वेळार ताका समजलां यस आतां न्ही हांवें हात उबारला म्हज्या बापायचेर आवयचेर फादर देखून आज हात कामता आमच्यात शेजारा जाल्लें घडये सबार फुडें हांवें तुमकां सांगलां हांव त्या दळा ल्हान भुरगो म्हजो धाकटूय सांगा तोय आसलो घरा आमच्या शेजारा जाल्लें एक मोर्न आवयचें आनी तिजो एकलो पूत येता मोर्न ते पेटेन दवरलां सांजेर 4 वरार इगर्जे करूंक तुमी जाणात पयलीं बरें मॉर्चऱ्यांनी नातल्यो देखून आमी थंय भोंवतणी बसून आसा तांच्या मदें तेर्स करनासतना हांव धाकटो भुरगो 8 वर्सांचो भुरगो बसून आसा आयलो हो पूत पियोन घट्ट टायट जावन आयलो आवयक येटल्यो गाळी चरिल्ल्या अंतरल्या मरण पावल्या आवयक गाळी येटल्यो मात्रणी असो पियोन आयल्लो गी बसून गाली खोट पेटेक आनी त्या दीस ताजो पांय वांगटो जाल्लो मरता पर्यंत ताजो पांय वांगटो आनी ताका नांवूय पडलें चोट्टे चार्ली ही पळय खाणयो न्ही काणयो सांगूंक हांव ह्या जाग्यार ना काणयो सांगूंक जायते दुसऱ्यात देखून जो वाचता पर्यंत तूं ताका पळय निमाणी वळ 16 बिवळ 15 बिवळ वास तुजी पातकां पिगळटली तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो वतांतल्या हिमा भाशेन तुजी पातकां वितळटली तुजी पातकां कितली पातकां आसल्या वितळटली ही वतांतल्या हिमांत कशी पळय हिम म्हळ्यार समजता तुमकां स्नो या आयस पिगाळटा उदास जाता तशें तुजी पातकां आवय बापायचो मोग केल्ल्या वरवीं तांकां तुवें सांबाळलेल्या वरवीं तांच्या हर एका गरजान पावल्या वरवीं तुजी सर पातकां पिगाळटली जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता ताचे सर्वेस्पराचो शिराप पडटा आवय बापायक दुखयतात त्या भुरग्यांचे सरस्पराचो शिराप पडटा
आवय बापायचो मात्र न्ही सरस परसो शिराप पडटा कित्याक सुरूची वळ तुमी आयकलें म्हणून म्हजें आयक हांव तुमचो बापय म्हणा मू आमी ताचें आयकोंक ना देखून आवय बापायक आमी सारकें पळोवंक ना देखून आमचो मोग दाखोवंक ना देखून सरस परसो शिराप आमचेर पडटा म्हणटा